अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, थोडी वर्सां मोगान चल्ल्या उपरांत लग्न संस्कार तांणी जोडलो. एकामेकाचो खूब मोग करी आनी ह्या पासत काजार जातूच एका वर्सा भितर देवान तांचेर एकवटाचेर आशिर्वाद घातलो. ताका बाय जल्मले आनी असो हो घराबो सुपुल्लो करो सुकेस्त जे येतालो. 3 वर्सां भितर दुसरो पार्थ सेकंड चायल्ड कन्सीव जाला म्हण घरकान्नीक गोमून आयलें आनी तिणें आपल्या घरकाराक ही कुशालकायेची खबर सांगली. पूण त्या घरकाराक ती कुशालकायेची न्हय आसली. 3 वर्सां भितर रोखडेंच दुसरें भुरगें. सादो वावर करी, नॉट अ गव्हर्मेंट सर्वंट. एका स्टोरांत एक जनरल मॅनेजर कसो काम करता आसतना 30-35 हजाराचे पागार ताका. घराबा चलतालो सादारण. आपल्या भुरग्यांकूय घरकान्नीक कितें देस्पेजा वाटेन आनी इल्लें कितें शिकूरूय जातालें. पूण आतां दुसरें भुरगें, तातूंत दुसरो देस्पेज. हें सगळें चिंतून ताणें आपली ओडचण घरकान्नीक सांगली, पळय आमी इतले बेगीन दुसऱ्या भुरग्याक तयार नासलीं म्हणटच एबॉर्शन कर. भुरगें पळोवया मागीर, जावचें ना तें सगळें, आलतेलें सगळें. पूण घरकान्नीच्या मनांत तें बसलें ना. तें म्हणलें ना, म्हजें अशें करूंक जायना. भुरग्यां देवाचें देणें, देवान तें दिलां आमकां. भुरग्याक मारप म्हणजे हें सारकें न्हू. आमची पवित्र सभाय आमकां शिकयना. आय कांट डू दॅट. आय कांट बी अ मर्डरर ना. आनी अशें तिणें आपल्या घरकाराक समजायलो. देव करतलो ती वाट, देवान दिलां. एका भुरग्या आसा घडये आमच्या दुसऱ्या बायक घडये आनीक जाय सांगात. देवाची येवजण ती. आमी तशें वायट पातो करचें न्हय म्हण घोवाक समजायलो आनी घोव समजलो. मानून घेतलें आपले बायलेचें. ताकाय गमलें की आपूण कितें सांगता तें सारकें न्हू म्हणून. देवान दिलां, देव कोत्तलो. जरी तर हात पांय सारके पावनात पूण भुरग्याक मातशें न्हय. तांचें दुसरें भुरगें जल्मलें, तेंवूय बाय जालें. खुशाल दुबाव ना. पूण ती स्वयंबा प्रमाणे येवजण आसा ती पाडूंक प्रयत्न करतालीं ती. दे वर ट्रायंग आपल्या लग्नीक संबंदान नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग. कितें तरी चुकलें काय आमचें, घडये हांगासर थिंगासर कितें सारकें आमचें जालें काय अशें दोगांयच्या मनांत येवन दे डिसायडेड टू गो टू द फॅमिली सर्वीस सेंटर. आमच्या दिवसेंत आमची आसा टीम आयिल्ली आसा हू आर विलींग टू टीच कपल्सांक नॅचरल फॅमिली कशें कितें काय ताचे विशीं. आनी सेंटरान वचून ताणें ती माहिती घेतली आनी सारकी शिकोवन आनी शिकोवणे प्रमाणे आमी चलतलीं असो तांचो निश्चय जालो. अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, नोको आमी कितलीं जाणां स्वयंबा प्रमाणे कुटुंबीक येवजण म्हणटात तेन्ना कितें समजतात ती हांव नोको. आमी समजूंक सोदताय जाल्यार हांव नोको. ही शिकोवण कितें, ती शिकोवणेंत कितें लिपलोलें आसा, हें नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग म्हणटा तातूंत आमची सगळ्यांची जबाबदारी कितें हाचो समज हें उदीक आमी खोलावपाक घडये आयज आमची पवित्र सभा आमच्या दिवसेसींत हो आयतार दवरलेलो आसा डेडिकेटेड टू द नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग. आनी हें देवान आपले येवजणेन आपल्या मोगान एका घोव बायलांच्या संबंदान तारलेलें आसा. आवर गॉड इज अ वंडरफूल गॉड. आमचो देव न्हू आपले पोरजेचो मोगाचो देव. जे भाशेन आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा ते भाशेन ताचें उतर सुफळ तो आपले पोरजेक हें उतर दिता. हे आपले पोरचे ह्या उतरा उदेशी तो आशिर्वाद घालता. आनी हे पासत जेन्ना देवान मनशाक रोचलो तेन्ना, घोव बायलांक रोचलो तेन्ना हें सगळें ताणें थारायलें. कशे भाशेन बायलेक रोचची. जरी तर आमची भुरगीं जल्माक येतलीं जाल्यार ही जबाबदारी उदीक बायले दिली. कोणी दादल्याची जबाबदारी कितें. कित्याक घोव बायल लग्न संस्कारांत एकठांय जावन घराबो घडोवन हाडटा आनी तातूंत ही आमची पिळगा फुडें वेता. जाल्यार तें कशें जावचें हें देवान बेस बरें एका बायलेचें दादल्याचें कुडीन तें थारोयलेलें आसा. उदीक करून बायलेक रोचतना देवान तिका आवय केली. तिका देवान रोचपाची एक यंत्र केलें म्हणलेले भाशेन इन्स्ट्रुमेंट ऑफ गॉड्स क्रिएशन. आनी त्या पासत एक आवय आज लग्न संस्कारान ह्या भुरग्याक जल्माक हाडटा. पूण ते जल्माक हाडटा तेन्ना आपल्या दादल्याची जबाबदारी कशी आनी कशे भाशेन घोव बायलान एकामेकाक समजून आपलो घराबो मुखार व्हरपाक जाय हें देवाची येवजण आनी आमचे पवित्र सभेची ती शिकोवन. आनी त्या पासत बगाच्या बाबा म्हण आज जेन्ना ह्या विशयाचेर शिकोवणेचेर आमी नियाळ करता तेन्ना देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय. खूब पावटी आयकल्लें उतर तें एका वोंप्याचें. जायते पावटी आमी जायते भासांनी ताचेर नियाळ केलो. आनी हो नियाळ करतना घडये एक विचार आमी आमकांच मांडलेलो. वॉट टायप ऑफ सॉयल एम आय. हांव कसली जमीन काय. देवाचें उतर दिसा दिसपट्टी घडये आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत तें पडटा ताका हांव कशे भाशेन पीक दिता काय. आनी हें फळ देवाचें उतर खंयच्यान तें उत्पन्न जाता काय.
हाचेर जायते भाशेन नियाळ केलेले कडेन मे बी समटायम्स घडये आमी म्हणल्या घडये हांव ती कोडपी जमीन काय, हांव त्या कांट्यांनी पडलोलें तें बी काय, हांव तें बी काय जंयसर हांव आयकोतां खरो पूण देंवचार रोकडो काडून व्हरता तसलें, वो हांव खरेंच पीक दितां काय, एकाक 100 एकाक 60 आनी 30 म्हणटात तें. आनी ते पासत आज आमकांच हे परिस्थितीन घालता आसतना आमी पळोवया ह्या 4 भागांनी कशे भाशेन आमचे कुटुंब, आमच्यो जोड्यो आमकां दिसून येतात ते. मोगाचे बाबा भयणानो, एक एकलो न्हवरो जेन्ना काजार जावपाचो निर्णय घेता तेन्ना आनी पाद्रीकाराक सांगता फादर आय वॉन्ट टू गेट मॅरीड म्हणटा तेन्ना ताची तयारी कमेस जाता. आनी वन ऑफ द थिंग्स हांव जाणा तुमच्या पाद्रीकारान आदीं कडेन तें सांगलां आनी आमी जायते जाणां इज द मॅरेज प्रेपरेशन कोर्स. हो कोर्स करूंकूच जाय आमच्या बिस्माच्या मना प्रमाणे. एक सर्टिफिकेट घेवपाक जाय अशें म्हणून न्हय, पूण एका लग्नीक जिविताचें पवित्रपण कितें तें आनी ताची समजणी कशी एका एकलो न्हवऱ्यान घेवची आनी आपल्या घोराबे कशे भाशेन तातूंतल्यान तें मुखार व्हरचें हो एक उपाय कसो. आनी ते पासत आयज आमचे दिवसेचेन सगळीं काजार जातलीं हे मॅरेज कोर्सांत वांटो घेतात. फॉर प्रॅक्टिकली एवरी विकेंड म्हणत हो जून आनी जुलयाच्या म्हयन्यांत सांतिनेज एक आनी मडगांव तर एक जाता, दोनीच जाता जाल्यार फ्रॉम ऑगस्ट प्रॅक्टिकली एवरी विकेंड आमचे मॅरेज कोर्सीस जातात आनी हातूंत आमची भावां भयणां वांटो घेतात. जाल्यार हांव नियाळ करतालो आनी आमकांय तो नियाळ करपाक गरजेचो आनी दुसऱ्यांकूय आमी हो प्रचार करपाक म्हत्वाचें हे दिशेन. हो मॅरेज कोर्स करतात तेन्ना हो एकलो न्हवरो ह्या पयल्या भागांत पडटात काय, जंयसर ती शिकून घेतात खरी पूण पाडूंक सोदिनात काय, देंवचार रोखडेंच तांचे हातूंतलें काडून व्हरता काय, हो विचार म्हाका. कित्याक आज मोगाचे भाव भयणानो बारीकसाणेन आमी नियाळ करची जाल्यार एकलो न्हवऱ्याचें ध्यान मन कित्याचेर आसता काय, प्रेपरेशन करतात ते. पूण ह्यो वस्तू गरजेच्यो काय, तुमकां पासून फॅमिलीक पासून हांव म्हणटा तुमच्या भुरग्यांचे पासून जेन्ना लग्नाची तयारी जाता वॉट इज इम्पॉर्टंट फॉर यू ऑल एक्सटर्नल थिंग्स. हॉल म्हणनाका, तें डेकोरेशन म्हणनाका, ते दुसऱ्यो वस्तू चाल्यो रित्यो आसात तांचेर आमचें ध्यान मन. आमचें चिंतप ओय काजार गणगणान जावपाक जाय पूण तो गणगण कसलो काय. आनी देखून हांव जायते फावटी चिंतता ही मॅरेज कोर्साक एकलो न्हवरो येताय ती तितूकूच जें कितें बाबा म्हत्वाचें आसा ताचेर ध्यान मन दिवन तें ना, फोकस तांचेर मोबायलाचेर आयकोतना पासून थोडें तांचें ध्यान मन बाबा हे शिकवणीचेर आनी आमी कितें 2 दिसांक शिकूंक आयल्या हें मन घेवन येतलीं म्हाका भोव थोडी एकलो न्हवरो दिश्टी पडटा. कित्याक तांकडे तरी सकाळीं टॉक दिलोलें तो दनपरां तर तूं विचारू टॉकाचो विशय कितें दिलोलो काय म्हणल्यार उगड आसना ताका. दुसऱ्या दिसान तूं खबरू सांगनाका काल कितें शिकयलो काय म्हणल्यार सकाळ सांगलोलें तांकां. कित्याक तेंकडे फकत सर्टिफिकेट व्हरो येतात इतलें गरजेचें. थोड्यांक तें जाय मॅरेज कोर्स चलतालो, मॅरेज कोर्सांतूच सर्टिफिकेट दिल्ली आनी सर्टिफिकेट व्हरपाक चडशे न्हवरी मुखार येतात, ती एकल बाबडी येता दोगांयनी व्हरपाक जाता, न्हवरो घेता वयता सर्टिफिकेट घेवन सकला देंवताय थिंगा आहा, न्हवरो व्हंकले सांगत थंय हें जाय आसलो मुगो तुका घे हा. हें चिंतप मन आमगेलें एकल न्हवऱ्यांगेर थोड्यांक गेलें. सर्टिफिकेट म्हणजे फकत पाद्रीकारा दाखोवपाक एक फॉर्मेलिटी कशी असले जमेन पडटात काय आमी. आनी ह्या खातीर जें कितें थंयसर देवाचें उतर आमच्या कुटुंबीय मना प्रमाणे पडटा तेन्ना तें खरेंच काळजांत रिगता काय वो देंवचार तें काळजांत रिगूंक दिना काय, हो एक पयलो भाग. दुसरें पडलें तें बीज पूण माती खोलाय तितली नाशिल्ल्यान तें आयलें खरें पूण पाडा नाशिल्ल्यान तें करपलें. जाल्यार दुसरी आमची काजार जातीनी ह्या जमेन पडटात काय उमेद आसा, आयकोतात बरे भाशेन, करपाची खुशी आसा पूण पवित्र सोबाची खोलाय शिकोवण म्हणटा ती खोलायेन भरलोली ना. दे आर नॉट व्हेरी फर्म. जें कितें आपूण शिकतात तांच्यान तीर मन सारकें बसलेलें अशें दिसना. दे आर ओके, दे एक्सेप्ट द टिचिंग्स ऑफ द चर्च, दे से इट इज नायस, इट इज गूड, बरें फादर तें अशें आमी करपाक जाय अशें आसा पूण जिवितान घालपाच्या वेळार तांचे कडेन तें मन बसना थंयसर. कित्याक तांची शिकवण तीर ना. सोंसणीकाय म्हणटात तें खेरीत भाशेन हातूंत त्याग आसात हें ना. आनी ते पासत मोगाच्या भावा म्हणून आज जायते कडेन आमच्या कुटुंबान आमी पीक दिवपाक पावनात बिकॉज वी डोंट डिपन आवर स्पिरिच्युअलिटी. आमी आमचो भावार्थ वाडयनात, आमचे शिकवणेंत आमी तीर जायनात. वी कम फ्रॉम मास, येतात आमी मिसाक, आयकोतात आमी शर्माव, वयतात आमी आयताराच्या आयतारा कितें ना, बट कितलो आमचो भावार्थ आमी मजबूत करता हाव मच
what we listen to, what we reflect goes into our spirituality वयता काय ते. आनी देखून थोडे पावटी पासून तो लोकांक वयता रे मिसा गेलोलीं हांवें मीस आयकिलें शर्मा जरी तर अशें तशें कितें पॉयंट जाल्यार तेजेर मातशी गजाल जातात तेन्ना पूण बाबा हांव कितलो वाडलां हे शिकवणेंत म्हजो भावार्थ कितलो रिगोवन गेल्लो आसा आनी आयताराक आज मिसाक येवन हांव कितलो उदीक उत्मिकतायेन वाडलां काय कितल्या जाणांचें मन जाता काय कितलीं जाणां असले मनान आमी मिसाक येता देवाचें उतर आयकता आनी देवाचें उतर आमी फोलवंत करूंक आमी वावुरता काय हें गरजेचें. आनी त्या पासून देवान आमकां संस्कार दिल्या देवाचें उतर आमकां दिल्लें आसा खेरीत भाशेन आमी आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक टू बिकम अ बेटर. आमचो पाप साहेब सांगता मिसाक जरी तर येवन आय डोंट बिकम अ बेटर पर्सन देन एस्टरडे देन द लास्ट संडे जाल्यार ह्या मिसाचो फोड ना. देखून निर्फळ करचें न्हय तें देवान आमकां देणें दिलां देवाचें उतर आज आमच्या कानार सादलां जाल्यार खंयचे जमनीचेर काय हे जमनीचेर न्हू जाय कोलांकूय पूण म्हजो भावार्थ रिगयतलो म्हजी पवित्र सभेची शिकवण हांव ती शिकतलो ती वेव्हारांत घालूंक हांव म्हजें मन तिरायतलो. ही पवित्र सभेची शिकवण स्वयंबा प्रमाणे म्हणटा ती देवाची येवजण ती हांव देवाच्या येवजणे प्रमाणे म्हजो घोराबो आमचे लोकनीक संबंद आमी बांदतले असलें मन आमी करून वावरुया. तिसरो जमो कांट्या मदें पडटा आनी कांटे चेपयतात म्हणटच तें बी फोड दिवपाक पावना आनी हाका सर करून जेजू म्हणटा हें बी पडटा तें फोड दिवंक पावना कित्याक गिरेस्तकाय दादोसकायेक बुरलोलीं आनी हाका लागून ती फोड दिवपाक पावनात. आयज चड आनी चड जोड्यो आमकां हातून पडलेल्यो दिश्टी पडटात काय हो एक विचार आमी करपाक जाय. आज आमकां काजार जातोल्यांक कितें म्हत्वाचें काय भुरगीं बाळां शांती सवज काय वो दादोसकाय मौजा आनी हाका लागून आज मोगाच्या बाबा भयणानो हो हुस्को आमचो आज आसा देखून आज आमी कुटुंबीक आमचे लोकनीक संबंद मजबूत दिसनात काय. आय एम रियली सॅड समटायम्स. काजार जालेल्यांच्या ओंठार डायवर्स रोखडेंच कित्याक येवपाक जाय रोखडेंच कितें मातशें जालें तूं नाका म्हाका तूं वच यू गो माय वे आय गो माय वे असले निर्णय खंयच्यान येतात काय ते रोखडेच. देखून हांव म्हणटा लग्न संस्काराची खोलाय बाबा लग्न संस्कार कितें कितें म्हूण हांव ह्या दादल्या लागीं लग्न जालोलें काय कितें म्हणे हांव भायले कडेन लग्न जालोलो काय ब्युटी पळोवन गिरेस्तकाय पळोवन सोबीत दिसता म्हणून हो घोराबो घडपाक सासणाच्या सासणाक आमी एक हें वळखून घेवन काय. आनी त्या पासत आयज जायते जाणांक काजार म्हणजे एक फकाण इट हॅज बिकम अ सोशल सेलिब्रेशन कशें काय कोण म्हणटालो आज काजारां थोडीं जातात पूण डायवर्स वाडल्या ते पळय आनी त्या पासत डायवर्साचो आज सेपरेशन म्हणटात ताचो आज नंबर वाडत गेल्लो आसा थंयसर. आनी देखून हें कित्याक घडटा काय कित्याक आमच्या घोव बायलांच्या संबंदान पवित्रपण आसा. डू दे रियलायज दॅट द्या फिजिकल एक्ट अ सेक्शुअल एक्ट इज अ होली एक्ट कितें कितें बेडीचेर तांच्या घोव बायलांच्या मोगाच्या संबंदान एकवटान जाता तें पवित्र म्हूण आज एक घोव बायल समजून घेतात काय. आनी ते पासत म्हाका अजाप दिसता हाव कॅन यू से टू दीस मॅन जाका लग्नाच्या वाल्तरा मुखार तुवें उतर दिलां ताका सोडून टू बी इजिली हॅव रिलेशनशीप विथ समबडी एल्स ते मागीर दुसऱ्या काजार जावं तिसऱ्या काजार जावं. त्या पासत आज जिवितांत वयर सकयल येता तेन्ना आमी कशे भाशेन हो लग्नीक एकवट कुडीचो एकवट आमी पळयता काय हो कुडीचो एकवट मोगाच्या बाबा भयणान एका घोव बायलाक तांच्या जिवितांत एकवट हाडपाक जाय. जेन्ना तांकां एकामेकाक सोडूशें दिसता तेन्ना कसल्याय कारणाक लागून तेन्ना ह्या कुडीच्या एकवटाचेर तांणी नदर मारून ह्या कुडीक एकवटांत एक पवित्रपण आसा हे संबंद हांवें म्हाका ह्या घरकाराक दिलां हांवें म्हाका हे घरकान्नीक दिलां म्हजें सगळें आसा तें ताका दिलां हें आमी तर समजलें जाल्यार गिरेस्तकाय आनी दुसऱ्यांचें कितें आमच्या जिवितांत कांटे येतात कितें जाता तें आमकां म्हत्वाचें घडये जावचें नासलें. आनी त्या पासत आज आमी पळोवपाक जाय आमच्या समोरुमण्यो आमचें जें सगळें करतात ताचेर आमचें ध्यान मन खूंय आसा काय. देखून ह्या तिसऱ्या जम्यांनी आज आमचीं लोकनीक जिवितां आयज आमचीं घोव बायलां जियेतली आमकां दिसता काय फकत म्हजी दादोसकाय म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो म्हजी खुशालकाय म्हजें आपलेपण हें आज आमच्या घोराब्यांत चलयता काय. आनी चवथी खुशालकायेची गजाल आमची सगळीं तसली न्हय. आज आमचे मदें जायतीं जाणां आसात स्वयंबा प्रमाणे येवजण ती पाळटात पवित्रपण आपल्या घोव बायलांचे एकवटाचे आज जायत्या जाणांनी तें सांबाळलां. आनी त्या पासत आज कितले वर्स सकयल आयल्या पासून आज आमचे घोराबे पवित्र जाल्यात आनी ती बाबडी पीक दितात. कोण 100 दिवंक पावता कोण 60 दिवंक पावता कोण 30 दिवंक पावता. ह्या घोराब्यांत हे घोव बायलांत एक किरीत खुशालकाय एक किरीत
खोलाय आमकां दिसून येता आनी आज असले आमचे घोराबे करपाक देव आमकां आपयता टू बिकम दॅट टायप ऑफ अ कपल, दॅट टायप ऑफ अ हजबंड एंड वायफ हू अंडरस्टँड्स द टिचिंग्स ऑफ द चर्च म्हणलेल्या भाशेन आनी आपल्या घोराब्यान तें पीक दिता. उपरांत तें एक भुरगें जावं, उपरांत तें दोग भुरगीं जावं, वो तीग भुरगीं जावं, भुरगीं कितलें हाचेर ध्यान मन न्हू, पूण हांव लग्नाचो कुडीचो एकवट कसो करता. हांव म्हजी बायल म्हाका कोण सो हांव घेता आनी ह्या कुडीच्या एकवटान हांव कशे भाशेन पवित्रपण पळयता. देव दिता ते भाशेन म्हाका कडेन एक चेडो आसत, म्हाका कडेन दोगां भुरगीं आसत, तातूंतल्यान कडेन हांवें म्हजो घोराबो तारायला ओके. पूण आतां म्हजी घरकान्न म्हाका कोण, हांव कुडीचो एकवट करता आसतना म्हज्या घरकान्नी लागून कसलें पवित्रपण हांव तितून पळयता काय. असले घोराबे, असल्यो घो बायलां आज पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे घडये आपलो घोराबो उजवाडीत करतात. मोगाच्या भावां भयणांनो, उपरांत घडये तुमकां आनी इल्लीशी माहिती आमची भावां भयणां दितली. पूण आज जेन्ना हो दीस सांबाळटा आनी देवाच्या उतराचेर आमचें ध्यान मन आसा देखून लेट अस बी दॅट टायप ऑफ अ कपल्स हू वील बी विलिंग टू बेर फ्रुट्स. आनी फळां म्हणटात तेन्ना एकवट, घो बायलांचो दीक मजबूत. हें फळ म्हणटात तेन्ना म्हजी बायल म्हाका वस्त न्हू, म्हजो घरकार म्हाका वस्त न्हू, म्हजो साक्रामेंताचो घो, म्हजी साक्रामेंताची बायल. फळां म्हणटात तेन्ना खुशालकाय, फळां म्हणटात तेन्ना सोंसणीकाय, फळां म्हणटात तेन्ना बरेपण, वर्तेपण. जेन्ना हें हांव मेळकून घेता तेन्ना आमच्या कुटुंबान तो उजवाड दिश्टी पडटलो. असले उजवाडीत घोराबे, असलीं फळां दितलीं आमचीं घोव बायलां आमच्या मदें आनीक उत्पन्न जावंक. हेच भाशेन आज आमी कार्म सायबीण मागीर चौगडास करता तेन्ना तिकाय फुडें घालून कृपा मागुया.